MGP leader Deepak Dhavlikar condoled the death of his ex-party member Dr. Ketan Bhattikar's untimely death, saying he had no words to express and it had left a vacuum, politically. Dhavlikar said the demands raised previously by Bhattikar to upgrade facilities at Ponda's ID hospital should be fulfilled by the government. We have no words to express what happened. अशें मनान ताका अकस्मात आयलें आनी तेचे कार्यकर्ते आमचे कार्यकर्ते म्हणजे खूप निर्माण जाले. ती लोकय कशें तरी आतां भरून काडपाची जबाबदारी सगळ्यांचेर आसा. कोणीच एक्सपेक्ट करनाशिल्लें अशे पद्दतीन तें मरण आयलें. So we have no words to express at this stage. त्याच्या फॅमिली हे दुःख सोसपाची ताकद फक्त देवाची आणि त्याच्या आत्म्याक बरी शांती मेळची. कारण निस्वार्थीपणान त्याने काम केलं आणि आपल्या अख्खें आयुष्य यूथ म्हणून त्याने लोकां खातीर दिला. ना रात ना दीस लोकांक पावतालो, समाजात सगळी कडेन पावतालो. कोण्याच न्ही, पियोड मळगय शिरोडा जे जे कोण येता तांकां तो सदांच पावतालो आनी केन्नाच ताणें ना हो शब्द करूं. खंयच्याय संकटाक तो उबो रावतालो हे सगळ्यांक आनी त्या खातीर विशेष दिश्ट जाता. समाजात एक बरो तरूण काम करतालो आनी अकस्मात आमच्यातल्यान ना जालो ती दुःख आनी ह्या दुःखात आमी सगळे सहभागी आसा. कार्यकर्ते आमचे हेचे कार्यकर्ते आणि फुडें जबाबदारी एक मोठी पडल्या पुन्हा मतदारसंघाच्या कार्यकर्त्यांची आणि बाकीच्यांची ती जबाबदारी भरून काडपाचे प्रयत्न आमच्या मार्फत तरी जातले इतलें हांव सांगूं शकता. आनी तेन्नाच ताका खरी श्रद्धांजली मेळटली. त्याच्या एक हातांतल्यान एक वस्तू म्हणल्यार आयडीचे. कारण पयर सुद्दां तेणें व्हिडियो घातलेलो आसा तितून सुद्दां तेणें आयडीचोच उल्लेख केल्लो आसा की ब्लड बँक जावची, सिटी स्कॅन, खुबश्यो मेडिकल फॅसिलिटी जावच्यो अशें ताका. आनी तो एक दोतोर न्ही, लोकांक तो परत बांबोळे व्हरतालो. ताका दिसतालें खुबश्या लोकांक ट्रिटमेंट करपाक तो फुडें सरतालो खंयच्याय. आनी ताका दिसतालें कोणा रक्त जाय, कोणा ऑपरेशन जाय, कोणा सिटी स्कॅन जाय आनी त्या खातीर हांगा आसल्यार तें बेगीन जातलें आनी लोक परत वाचूं शकता, दुयेंत करता अशें तेजें मना आशिल्लें. पूण तें बी तेजें पूर्ण करपाचें जबाबदारी कोणी तरी घेवं जाय. एज अ फोंडेकार आमी सगळे आमी घेवची लागतली ती जबाबदारी. आनी सरकारान सांगलां न्ही सगळ्यो फॅसिलिटी दिता म्हणून फाटल्या इलेक्शनाक मुख्यमंत्र्यान सांगलां सगळ्यो दितलो म्हणून. तर हांव मागतां सरकारा कडेन, मुख्यमंत्र्या कडेन, हेल्थ मिनिस्टरा कडेन ताचें जें स्वप्न ID खातीर जें आशिल्लें तें आतां तरी पूर्णत्वाक व्हरून ह्यो सगळ्यो मेडिकल फॅसिलिटी लोकां पर्यंत आमच्या पावोवच्यो. Like, subscribe, and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी गुरुजी म्हजो हात पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे AC स्मार्ट गेट. गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. वर्कशॉप गुरुजी गाडी जाली, AC जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.